आमचे ऑर्गनायझेशन गोंयचो आवाज इट्स इन अ नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन एन अम्ब्रेला ऑर्गनायझेशन अबाउट 37 ऑर्गनायझेशनाचे आयज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवचे पडले कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज गोंयांत कितें चलना पळय तें गोंयांत गव्हर्नमेंट चलना सद्या करप्शन चालू आसा कोण चलयता कोण इन्चार्ज आसा इज फ्री फॉर ऑल चीफ मिनिस्टर मिसींग आसा कांयच खबर ना ते सांगता चीफ मिनिस्टरान लेटर धाडल्या दोन मिनिस्टर ड्रॉप केले दोन मिनिस्टर इंडक्ट केले आमकां डाऊट लागता ती लेटर म्हाका दिसता फॉरेन्सीक एग्जामिनेशन धाडपाक जाय ताणें सिग्नेचर केले की ना पळय ती बाकीचे आसा ते सारके फ्री फॉर ऑल करप्शन एट इट्स पीक स्टार्ट केले पयले रिजनल प्लॅन आणि पीडीए सगळे आमचे गाव आसा ते दरी आसा ते सगळे विकपाक शेतां भाटां रानां खंयसान कमेस केले आमकां सारके काबार करून भायर उडोवपाक कळ्ळें मागीर जेवणाचेरूय आमच्या हात घालो ताणें आमचे जे स्टेपल डायट आसा शीत कडी नुस्तें तेय बी फॉर्मलीन लावन आमकां मारपाक कितें चल्लां कांयच गमना लोकांक साळवार करचे सुवातेर मिनिस्टर धांवता तो मौलाना इदी आमी म्हणटा हांव ताका सदां ताका साळवार करपाक लोकांचे कांयच पडलेले ना ब्लायंड गव्हर्नमेंट एन्ड सीक गव्हर्नमेंट बरो ना पडटा आमच्या पैशांचेर टॅक्स पेयर पैशांचेर भायर धांवतात अमेरिका कोकिलाबेन हॉस्पिटल हिंदुजा हॉस्पिटल कित्याक तांकां आमच्या हॉस्पिटलांत भावार आमी खंय वचपाचे कितें वचले ते पुरोंक ना मर्तुकूय आमकां विकपाक आतां रेडी जाल्या ते आमचे एक्सपर्ट कुलीग्स आसा ते तुमकां डिटेलान सांगतले आनी सद्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटान फाल्यांचो दीस गांधी जयंती व्हेरी सॉलम डे डे ऑफ प्युरिटी पीस अहिंसा वो डिक्लेअर केला तांणी हे राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस स्वच्छता आनी गोंयांत ते स्वच्छता जायत ते कितें म्हणटा जेन्ना साफ करताना सदां यू हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम टॉप नॉट फ्रॉम बॉटम आनी फ्रॉम टॉप म्हळ्यार वो सरकार आसा मिनिस्टर आसा तांकां साफ करून भायर उडोवपाचे नाल्यार ते आमकां साफ करून उडयतले सो आमी डिसायड केला सगळ्या लोकांनी गोंयच्या लोकांनी फाल्यां सगळे आमी फाल्यां 4 वाजता ओल्ड गोवा आमचो जो फादर ऑफ द नेशन आसा बापूजी महात्मा गांधीजीचो स्टॅच्यू आसा थंय आमी येतले आनी थंय आमचो प्रोटेस्ट हे इल गव्हर्नन्स आसा करप्ट गव्हर्नन्स चालू आसा ताजेर आमी प्रोटेस्ट करतले आतां आमचे जे कुलीग्स आसा एक एक कुलीग तुमकां इन डिटेलान सांगतले कसले कसले प्रोब्लेम हे आमच्या सोसायटीचेर अटॅक जाल्लो आसा पळय तो पयले सुवातेर हांव मिसीस झरीना ती तुमकां एक्सप्लेन करतली कशें आमच्या सगळ्यांच्या घरांनी हो अटॅक आयला पळय तो खंयच खंयच दिसूंक येना सपनान सुद्दां येना सायब हे झिरो टॉलरन्स आदी आश्वासन दिल्लो तो मनीस आतां आमी फॉर्मालिनाचे नुस्तें खावपाची पाळयेर आमकांय पाळी आयली म्हणजे तशें करून तुम्ही मरा अडाणी जिंदल आणि ते सगळे अंबानी तांकां वयर काढा तुमची शेतां झाडां रानां काका नदियो काढून दिया सागरमाला भारतमाला असले गडपास घालून आमकां सोळ्यात चढयल्या गोंयकारांक तुमकां दिसता हांव सांगता ते फट म्हणून जाल्यार आनी पटोवपा खातीर आतां हाली 5 तारखेर हांगा चिखले हे जातले पब्लीक हियरींग थंय वचून पळया कितें खरें कितें वाचते इआयए म्हणून म्हणटा म्हणल्यार कितल्यो कितल्यो फोट्यो सारक्यो बऱ्यो करून कपियाळे करून दिला ते दोळे आसा आनी बोट आसा ताणें पळोवचे त्या खातीर म्हजी एक नम्र विनंती सगळ्या गोंयकार भयणीनो बायलांनी तुमी जरी येया भायर आमच्या दादल्यांक ताणी फटयले आनी तांच्या मुळे आमकांय बी गप्प करपाक आमकांय बी धमक्यो दिल्यो म्हणल्यार आतां चड जाले सहन जायना हो छळ
बायल मनशाचेर कितलो अत्याचार जाता, बलात्कार जाता, हां कांयच तांकां संरक्षण ना. कितें म्हणून करपाचे, लाडली लक्ष्मी म्हणून कितें कितें, फक्त लग्न करपाची, ती सुसायड जाता तांकां मारून उडयता, ताचे कांय चौकशी तपास जायना. सो लॉ एंड ऑर्डर हॅज ब्रोकन डाऊन, कितेंच चलना. खूब म्हाका वायट दिसता, दूख म्हाका आसा की जड जाला म्हजे काळीज आनी सोसूंक जायना आमकां. आनी हे आमी गांधीजीचे तत्वांनी नॉन व्हायलंस सोशिया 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 हे चड जाले म्हणटकच गांधीजीच्या पांया मरे वचून आमी कितले आनी सोसपाचे ते विचारतले. आता फाल्यां वचून तुमी सगळे येयात थंय आनी आमचो फाटिंबो कोणाक आसा, गांधीजीच्या तत्वांक आसा काय हे फटींग आनी फटींगपणांक हे बुडून आसा त्या लोकांचेर विश्वास आमी दवरचो. हाजे पयली पावल मारया. गणेश चतुर्थीच्या वेळार अख्ख्या बार्देस वाठारांत उदक नाशिल्ले. जे उदक आयले ते इतले घाण आनी रेबो हाचो उल्लेख आमच्या ऐश्वर्या साळगांवकर बायेन सगळ्यांक पटोवन दिलो. फक्त फेसबुकार आनी इंटरनेटाचेर थम्सअप करून आनी हय ना थम्स डाऊन करून ते जावचे ना. हे खरोखर तिणे अक्षरशा दाखोवन दिले व्हिडिओचेर. नळ चालू दवरलो काळे घाण उदक, गणपती पुजपा खातीर न्हावपाक ना, रांदपाक ना, आनी त्यामुळे तांच्या भुरग्यांक जेवण रांदपा खातीर सोड पिवपा खातीर सुद्धा उदक ना जालें. हाची म्हाका तिच्या ह्या झाडांची म्हाकाय बी खूब खंत भोगता. आज राजकारण चलयता तो भाजपा सरकार एके वेळार नाक्याचेर उबे रावून म्हारगाय वाडल्या म्हणून दाळ साखर आनी नाल्ल दिताले. आता तांची पाळी आयली तेन्ना तामिळनाडू आनी केरळाक लागून नाल्ल हाडलो, सबसिडायज केले आनी आमचे फार्मर आमचे हे शेतकार संघ आनी हेर सगळे नाल्ल काडून विकून पयशे करता, पोट भरता, तांचेर सुद्धा पांय आयलो पोटाचेर. कित्याक अर्जीत केले, कसलो पाठिंबो दिलो आमच्या शेतकारांक, जावं शेत रोवपाक नाल्यार भात पिकोवपाक नाल्यार नारळ पिकोवपाक. नाल्लाचे धंदो चलतलो गोंयांत, ते दुसऱ्या स्टेटींतले हाडून हांगा सबसिडायज करून कित्याक लोकांच्या पोटाचेर खोटां मारली. आनी हे गोंयकारपण म्हाका दिसना हे गोंयकारपण म्हणून. कित्याक आमची घर चलोवपाक दादलो मनीस असो तो आनी केन्ना बायलेकय साथ दिवचो पडटा. कामाक वचून ताणें कितें हाडलें जाल्यार आमी तें रांदून मेजार घालता न्ही. आतां पेट्रोलाची इतली म्हारगाय वाडली, भाजी तर 80 रुपया सकयल कसलीच ना. आनी हे सगळें पळोवन आनी तें रांदप कशें, गॅस इतली म्हारग, सबसिडी आनी कसली, हे कितें वणसाची माती काडून वणसाकच ना म्हणून आमचे ताणें आमकां सांगले आमी 13 तेरा म्हणल्यार आपणाक फूल कॉन्फिडन्स ना. तर येस टू सकम टू द प्रेशर्स ऑफ हिज अलायन्स. आम्ही विचारूंक सोदता टू बी इन पॉवर इफ यू गो टू सॅक्रिफायस दीस, यू गो टू सॅक्रिफायस दी नीड्स ऑफ द कॉमन पीपल. हे जाला सगळ्यांक फ्री फॉर ऑल अशें कळटा की परिकर आमकां सांगूंक सोदता की बाबा जे पळय मिनिस्टर करता तांकां करून न्ही, आमी कितें आसा तें एडजस्ट करया आनी सोसया आनी लोकांचे पाड पडो. हाली हांवें आयकलां की गव्हर्नमेंट इज ट्रायंग टू प्रमोट सिवीक एज्युकेशन इन ऑल स्कूल्स. हांव विचारूंक सोदता तुमचे सिवीक एज्युकेशन तुम्ही प्रमोट करता, युअर लीडर्स इटसेल्फ आर डाऊनग्रेडिंग सिवीक सेन्स. व्हॉट आर यू एक्सपेक्ट फ्रॉम स्टुडंट्स